तुमकां सीएमान आपोवन व्हेलो, कितें कितें विशय आशिल्लो? न्हू, सद्या कितें जालां, इलेक्शन लागीं पावलां आनी म्हाजे कडेन सद्या सीएमूच न्हू, जे बीजेपीचे जावं बाकीचे पार्टीचे येत आहा, जे आप आसो, टीएमसी आसो, एमटी आसो, एनसीपी, सगळे सगळ्यांचे वतीन कोण ना कोण येत आहा आनी म्हाजे व्यू जावं म्हाजे फुडें कशें कितें हेच्या बद्दल विचार जायत आहा. पूण तेच्या बद्दल कोण येयलो जाल्यार हांव तांकां एंटरटेन करता, जावं कोणी आपयलो थंय वयता, वयचोच पडटा, कित्याक लोकांची कामां आसल्या कारणान हांव सगळ्यां कडेन म्हाजो एप्रोच आहा. इवन आमचो चड आतां आमचो मायकल लोबो, आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर, जी कामां आहा ती हांव तेचे कडेन घेवन वयता, पूण लोकांची कामां म्हाका करपाची इच्छा आहा, ती खंयसर तरी करपाक जाय. पूण हेच्या बद्दल जे येयले बाबा फुडें कशें कितें फुडें आपोवन मेळटा पळय, येवन मेळटा ते बरें आसा, पूण आपोवन व्हरप हें मातशें कितें तरी समजना. आतां सीएम आसल्या कारणान आपयलो, हरशीं आमी वयतातूच न्हू. पण कितें कामाक सांगलें? लागून वयता. सीएमान कितें सांगलें तुमकां जॉयन विचारपूस जाली इलेक्शनाच्या बाबतींत, फुडलें कशें कितें, फुडलें म्हणजे बाबा हांव काँग्रेसीन आसा आनी काँग्रेस पक्ष म्हाका ही तिकेट दितलो आनी ते हितून फुडें वयतलो. पूण सीएमान कितें ऑफर बीन केली तुका बीजेपीन? ऑफर बी तसलें बीजेपीन जॉयन जावपा खातीर? जॉईन जावपा खातीर तसलें कांय ना डिस्कशन. तेंच्यांनी तिकीट दिली जाल्यार मागीर तेंच्यांनी तिकीट पूण सद्या हांव काँग्रेसीन आहा आनी काँग्रेस पार्टी म्हाका तिकेट दिता न्हू. दिली जाल्यार तुजो स्टेप कितें आसतलो? न्हू, म्हाजो स्टेप आतां सद्या काँग्रेसीन आहा न्हू हांव आनी काँग्रेस पार्टीचेर हांव इलेक्शन लडयतलो. बीजेपीन दिलें जाल्यार आनी प्रश्न वयतलो? येना न्हू. BJP सद्या काँग्रेसीन आहा आनी हे पार्टीचेर हांव इलेक्शन लडयतलो, हें म्हाजें मत. तशें बीजेपीने समज तिकेट दिली आनी काँग्रेसीन ना, पूण तिकेट म्हाजें मत हें आहा न्हू, हांव काँग्रेस पक्षान आहा, कालच्या हेका म्हाका तिकेट डिनाय केल्ली तेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाचेर तिकेटीचेर लडलेलो आनी म्हाका लोकांनी 10,000 वोटींग घातल्या, 10,000 लोक हांव म्हाज्या पाटसून. काँग्रेस सोडपा ना? म्हणून हांव पक्षाचें काम करता, पूण सद्या काँग्रेस पार्टीन हांव पक्षाचें काम करता आनी म्हाका खबर आहा ही तिकेट म्हाकाच आहा. काँग्रेस काँग्रेस सोडपा ना. हितून हांव ती इलेक्शन अशें लडयतलो. काँग्रेस सोडपा ना? हांव हे इलेक्शन अशें लडयता न्हू काँग्रेस पार्टीचेर. पूण काँग्रेसी वांगडाच रावतलो तूं? हांव काँग्रेस पार्टीन आहा. हय, आनी तेच्याच वांगडा रावतलो. आनी काँग्रेस पार्टीची म्हाका तिकेट मेळटा आनी ते हेचेर हांव फुडें वयता. तेंच्यांनी समजा दिले जाल्यार हे सोडटलो? न्हू, अशें खूब आहा, इल्ले सगळे येवन सांगतात न्हू, अशें आपय म्हणटात ती.